मित्रांनो, तुम्ही समजा असे राजांगण असलेल्या घरान बीन रावता आनी सडनली तुमकां अशें सिंगल बेड फ्लॅटान रावचें पडलें जाल्यार कितें जातलें? मन रमतलें? जातलें? अशी घुसमट जावची ना? म्हणजे अशें रावंक तर जाय पण ना, मन लागना, सामकें हें जायना. तशेंच कितें सुदीन ढवळीकराचें जालां. अरे खंय PWD पयलींचे खातें तें 1,800 करोड, 2,300 करोड, 35,000 करोड, सॉरी 1,700 करोड. ह्यो प्रकल्प वाह कितें अशें एक प्रकल्प 1,700, एक प्रकल्प 1,500 करोड आणि खंय हें पावर खातें? हे JRC आणि कितें गेडा फेडा पेडा बारीक बारीक 300 करोड, 400 करोड, 150 करोड. मन रमणार तुजें. मन म्हणजे काळजार फातर दवरून तो अक्षरशः हे खातें चलयता. कळटा आमी उलयले पळय तेन्ना म्हाका अक्षरशः घळा अशें रडपाक येतालें जाणा. जस्ट इमॅजिन. सुदीन बाब कितें म्हणटा, कशें आहा, बरें न्ही? जमता न्ही नवें खातें? जमता न्ही? न्ही म्हणजे जब से होश संभाला है तुवें PWDच सांबाळ्या न्ही. एक म्हाका सारकें खरें सांगा, लोकसभा इलेक्शन जालें काय BJP तुमकां लागीं धरतली अशें दिसता तुमकां? बरें तुमकां कितें दिसता? आलिया भट आपल्या लग्ना दिसा कशी दिसताली? हॉट आमी बीन दिसता ह्या दिसांनी. म्हणजे लायट गेली काय इतलें गरम जाता आनी घामाघूम जाता पळय, हॉट दिसता गो. सुदीन बाब ही लायट कित्याक वयता परत परत? जे कंडक्टर्स आणि हे जे ड्रायव्हर. सुदीन बाब मातशें वारें येयलें लायट गेली, मातशी पावसाची रिप सुरू जाली लायट गेली. वारें पावस वारें पावस वारें पावस वारें पावस. तूं कितें आहा शेवट दोन्ही भयणी भयणी. वारें आनी पावस भयणी भयणी आनी लायट गेली सावत्र भयण. तुवें अशें म्हणप सुदीन बाब, सांग न्हू कितें एक्झॅक्टली अशें तुवें म्हणप. कितें हास्य हे हास्य काय मदन बाण जणू. अरे काव्य शाकुंतलाक भर दिवपी वसंत सेनेचे जसे हास्य आहे तुमचे सुदीन बाब. कितें उगीच काढली जीभ लायली ताळ्या करून. अरे काढली जीभ लायली ताळ्याक से याद आया, दीपक जी कैसे है? सुदीन बाब बायलांचो हट्टी स्वभाव असता पळय न्ही, कोणूच काय करू शकत. सारखे रे सुदीन. हांवें खूब अभ्यास केला या बायलांच्या हट्टी स्वभावाचेर. म्हाकाय म्हणून थोडो अभ्यास करून दिले. तू स्त्री हट्टाचेर न्हू, तुवें बंधू हट्टाचेर अभ्यास करप. तू कितें उलयता तें आमकां कळ्ळें. तो कळटा पण अजून वळाना. 3चे 2 जाले तरी हे गोविंद गावडेक तुझ्या कडेन कितें प्रॉब्लेम? ताका कांय प्रॉब्लेम ना. शुअर तुका मंत्री करचो न्हू म्हणून गोविंद गावडे जो वावुरला पळय इतलो तो इलेक्शनाक सुद्दां वावरूंक ना आपल्या. ती तुज्या आनी गोविंद गावडे भितर कितें इश्यू आसात? इश्यू खूब आसा. ओके कळ्ळें आमकां. इश्यूज खूब आसा बट द मेन इश्यू इज दीपक. बरोबर? सारकें न्ही सारकें. सो तू पॉवर मिनिस्टर आससर प्रियोळ मतदारसंघाक लायटीचो प्रॉब्लेम जायत रावतलो. डेफिनेटली. पक्का बदला लेगा रे तेरा सुदीन. चा घेता घे चा घे. कितें हाडू खावपाक? भाजी वडा मिरची शिरो आनी कितें? आनीक पेडा हाडू? म्हाकाय सांगना तुका पेडान इंट्रस्ट हा. कित्याक आतां पेडा पेक्षा गेडान चड मलाई म्हणजे गेडा बरें न्हू चड तुका आवडीचे.